आसगांव कांडात आरोपी पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनाक क्रायम ब्रांचीची हरकत. सुवातीची मालक 2 समन्स चुकयल्यात, कस्टडीत चौकशी जायच. पूजा म्हणटा अटक नाका. केंद्र सरकारान सुरक्षा, अर्थीक आनी राजकीय वेव्हाराचेर स्थापन केले कॅबिनेट कमिट्यो. सुरक्षा कमिटीत प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, घर मंत्री आनी विदेश वेव्हार मंत्र्याचो आस्पाव. म्हादय प्रवाह समितीचो शेड्यूल बदललो. 4 जुलयाक महाराष्ट्रात पळोवणी करपाची आशिल्ली, आता आज सावन गोंयच्यान प्रवाहाची दुसरी बसका 8 जुलयाक कर्नाटकात. हाथरस सत्संग चेंगराचेंगरीत न्यायालयीन चौकशी. मुख्यमंत्री योगीची ऑर्द 120 वयर सोंपले, 30 जखमी, मरणाचो आंकडो वाडू येता. घडणुके उपरांत बाबा गायब. कुठ्ठाळे बांदकाम सुवातीचेर सोऱ्याच्या वादांतल्यान खून. लिओनेल लोबोक तकलेर शिमिटाचो ब्लॉक घालून मारलो. कुठ्ठाळच्या आलेक्स कुतिनोक वेर्णा पुलिसांनी धरलो. स्टॉक मार्केटात पॉझिटिव्हिटी कायम. सेन्सेक्सान गाठली इतिहासीक 80,000ची उंचाय, निफ्टी 24,000 पार. दिगंबर बीजेपीत आयल्या उपरांत मूळ कार्यकर्ते किकोत, नव्यांची चड उठबस. बीजेपी मंडळ सरचिटणीस केतन, नगरसेवक सुशांता कुडतरकरान बीजेपी सोडली. शिरदाव बंद आशिल्ल्या बंगल्याचे दार फोडून शॉवर, पितळीचे नळ, कपडे आनी शोपीस चोरले. 2 लाखांचो माल फारायला. फामील आशिल्ली युकेत. चोवीस वरां भितर मिरामारची घर फोडी क्रॅक. 1 जुलयाक मिरामार आर्मी अधिकाऱ्याचे घर फोडून 12 लाखांचे भांगर कॅश फारायल्ली. पणजे पुलिशेन अरमान खान, पवन गोड गँगाक धरले. झारखंड मुक्ती मोर्चाचो सुप्रीमो हेमंत सोरेन परत एक फावट झारखंडाचो मुख्यमंत्री जातलो. 28 जुनाक सोरेन जामिनाचेर जेलींतल्यान सरला भायर. मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन देंवपाचो. बिहाराचो उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरीन अयोध्येचे सरयू न्हंयेत बुडून तकली मुंडन करून आपली पगडी ओपली. राम मंदिरा खातीर ओपली पगडी. मुख्यमंत्री नितीश कुमाराक हारोवंक बांदिल्ली पगडी. टीएमसीच्या बायल समर्थक फुडाऱ्यांनी तोंड बंद केला. अस्तंत बंगालात बायलां आड हिंसाचारा वेल्यान प्रधानमंत्री मोदीची राज्यसभेत बंगाल सरकाराचेर खर टिका. दिल्ली लिकर पॉलिसी प्रकरणात अरविंद केजरीवालाची ज्युडिशियल कस्टडी 12 जुलै मेरेन वाडयल्या दिल्ली कोर्टाचो आदेश. जेलीत आशिल्लो खलिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिंगाक 4 दिसांची परोल. 5 जुलयाक सभापती मुखार सभाघरात खदूर साहबाचो खासदार म्हूण घेतलो सोपूत. मणिपुरात हिंसाचार उणो जावंक लागला. 11,000 FIR, 500 जाणांक अटक. काँग्रेसीचे मणिपूर इश्यूचेर राजकारण. प्रधानमंत्री मोदीची पयलेच खेप राज्यसभेत जाप. महाराष्ट्रात झिका व्हायरसाच्यो केशी सापडल्या उपरांत सगळ्या राज्यांक अलर्ट. शाळा, कॉलेजी, निवासी वसणुको, कार्यालयांनी जळारां वाडूंक दिवची न्ही, ॲडवायझरीत निर्देश. उद्धव ठाकरेच्या शिवसेना पक्षान राहुल गांधीच्या भाशणाची केली तोखणाय. हिंदू आड राहुल गांधी कांयच उलोवंक ना. लोकसभेत राहुलान केल्ल्या उलोवपाची तोखणाय. बीजेपी हिंदू धर्माचे मुळावे सिद्धांतच खबर ना. गुजरात काँग्रेसीच्या ऑफिस हल्ल्यावेल्यान राहुल गांधीची बीजेपीचेर खर टिका. इस्रोची आनीक एक यशस्वी कामगिरी. आदित्य L1 पुराय केली हॅलो ऑर्बिटाची पहिली प्रदक्षिणा. 65% आरक्षण कायदो रद्द करपी पटना हायकोर्टाच्या आदेशाआड बिहार सरकार सुप्रीम कोर्टात. बिहार सरकाराचो निर्णय पटना कोर्टान केल्लो रद्द.